मग भाऊ बहिणीनं आज नव्याण्याचं तिसरो दिस आणि हंगासर इथल्या लोकांक पळवून मग वर्तस काय संतोष आणि आईच्या नव्याण्याचो संदेश जावन असा थीम जावन असा नखेत्राच्या उजवाडा मुखांत्र जेजूची सदना आणि ज्योतिष उदेंद्रचे ते राय नखेत्राक पळवून जेजूची ताणी सदना केली आणि तो संतोष जेजू तान आपणायलो जेजूचे बेसावा हेरांक ते दिवन गेले. तशेंच आमकां जण एकल्याक हांगासर आज बाळा जेजू मान करूंक आयिल्ल्यांक तसो जेजू आमी ह्या संवसारांत जेजू भाशेन एक नखेत्र जावन हेरांक ताचे सरशी हाडूंक आपोवण मेळ आसा आणि ह्या दिशेन सगळ्यांक हांव बरें मागतां. हांगासर आयिल्ल्या सर भक्तिंगाक देवाचे आशिर्वादां तशेंच बरो दीस हांव आशयतां. सांगता स मुखार जावच्या फेस्ताक येवच्या आयतारा आणि सोमारा 14 आणि 15 तारखेर हांगा दबाजे रितीन बाळोजीचें फेस्त आसा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या फेस्ताचें आपोवणें आनी उल्लास आदींच फाटयता. गॉड ब्लेस यू, हॅव ए ग्रेट डे.